आज आमी श्रीधाम पाल्ले ये विलेजीन ही पूर्वजांची ट्रेडिशनल तोडी लेक ही आसा पळय थिंगा आसात आनी ही लेक आमी डिजिल्टींग करपाक घेतलेली आसा आनी हो प्रपोजल आमकां ह्या गांवच्या भुरग्यांनी गांवच्या वाड्या वयल्या लोकांनी तशेंच पंचायत मेंबर्स जे आमचे आसात ते वाडयले पंचायत मेंबर्स बापूशा पालकार वासू कुंकलकार तशेंच बाब जगदीश गांवस गांवचो सरपंच बाब समीर आमचे इश्ट बाब झेवियर आमचे शिरीश आमचे इंजिनियर जेई डब्ल्यू आर डीचे बाब शैलेश गौतम पंच कुरकाचो आमचो म्हजो बालो चेडो बाब एलेन आनी सगले वांगडा आशिल्ले बानो भयणान इश्टानो खरेंच खुशालकाय भोगता कसलेय प्रपोजल कसलेय कितेंय आमच्या गांवच्या लोकांनी कोणें तरी दिलें जाल्यार आमकां फुडें काम घेवपाक जशें आमी आमदार आसात आमदार म्हूण म्हजी एक ड्युटी डॅवलपमेंट करपाक गांव गांवांनी आनी जेन्ना आमी ह्या श्रीधाम पाल्ल्यांत हांव सदांच ह्या गांवच्या लोकांचो उपकारान आसा कित्याक म्हाका तेणी सदांच आपलो आमदार म्हूण सदांच ते म्हाका आपले मोलादीक वोट मारून निवडून दिल्लो ही आमची ड्युटी काम करपाक कसलोच भेदभाव नासतना खंयचेय पार्टयेचो जावं खंयच्याय धर्माचो हांव केन्नाच तें पळोवपाक वचना कोणूय तर म्हाका कडेन येयलो जाल्यार हांव पयलें तेंचे प्रपोजल घेतां आनी सांगता तेंकां बाबा तुमी वाड्या वयल्या सरपंचाक सांगाय वाड्या वयल्या गांवच्या लोकांक जावं पंचायत मेंबरांक सांगाय आनी सगले एकवटान रावन आमी हें काम करया म्हूण जशी आयज ही कितल्याच वर्सांची पूर्वजांची तोडी आसा ही लेक आसा ती आमी आयज ही डिजिल्डींग करपाक घेतलेली आसात लीप करपाक घेतलेली आसा आनी तुमी पळयलां ही लीप आतां जाता कितलीशी डीप आसा आनी आमकां झोरे हे पळय ते दिश्टी पडटात उदक भितरल्यान उदक तें झोरे आसात बरें क्लीन उदक आतां तें आमकां दिश्टी पडटा जें आमी ह्या गांवच्या लोकांनी जो आमकां प्रपोजल मांडलेलो आसा सगल्या भुरग्यांनी जावं पंचायत मेंबरांनी आमी ही क्लीन करतलेच ही क्लीन जातलीच आनी फुडें तेणी म्हाका कडेन प्रपोजल घातलेलो आसा ही ब्युटिफाय करपाक जशें आमी डब्ल्यू आर डीचेर नाजाल्यार आमी दुसऱ्या डिपार्टमेंटाचेर जावं टुरिजमाचेर वायनी खंयच्याय डिपार्टमेंटाचेर ही आमी क्लीन करतले ब्युटिफाय करपाक सदांच वावुरतले पूण आमकां हें दिसतालें आमी पळयताले तेन्ना ही झोरे आसात कांय बरें क्लीन उदक आसात गांवांत तरी आमकां कितेंय बरें तरी उदक मेळ्ळें फुडें मेळ्ळें जाल्यार गांवच्या लोकां कडेन एकठांय जावन सगल्या गांवच्या लोकां कडेन तेंची डिस्कस करून जरी तर हें उदक आमकां गांवांत फुडें एक प्लांट घालूंक मेळ्ळो जाल्यार वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट घालूंक मेळ्ळें जाल्यार आमकां हें गांवांतूय उदक दिवपाक मेळटलें पूण तें आमी पयलीं सर्वे करून डब्ल्यू आर डी डिपार्टमेंटान जावं आमच्या पी डब्ल्यू डी डिपार्टमेंटाच्या ऑफिसर्सांक हाडून ही सर्वे करची पडटले बाबा हें उदक बरें आसा कितलें आमकां एम एल डी मेळटलें तेन्नाच आमी हो फुडें प्रपोजल घालचोच पडटलो जेन्ना हिंगा गांवचो लोक आपलें हें उदक मेळटा म्हूण जायतें कितें कितें तरी जावं ते आमचे आपले कपडे धुतात जो गणपती विसर्जन करतात हेज्या फुडें तेणीच लोकांनी डिस्कस करून हेज्या फुडें कसलो प्रपोजल आसा तेणी आमकांय दिलेलो आसा फुडें कितें करपाचें आसा तें आमी करतलेच पूण गांवच्या लोकां कडेन सगल्या पंचायत मेंबर्स वांगड्या कडेन सगल्या भुरग्यां कडेन मागता सदांच तुमी जी युनिटी दवरलेली आसात गांवांत सदांच ही गांवांत युनिटी दवरची आनी बरें काम करपाक तुमी सदांच फुडें सरचे फाटीच तुमी आमकां सांगिल्लें हें शेतां आसात आयआयडीच्यान शेतां आसात आमी डब्ल्यू आर डीच्या डिपार्टमेंटांक ऑफिशियल्सांक हाडून हीं शेतां तुमची सांबाळपाक आमी ट्राय करतात मदत करतात कित्याक बांद बांदपाचे आसात हेज्या फुडें ते एस्टिमेट करतले आनी बांदूय तुमकां बांदून मेळटले पूण तुमी सगल्यांनी एकवट तुमी दवरचोच पडटलो आनी अशें जें हें तोडें आसात बाब शिरीशानूय म्हणलेलें आसात कितल्याच पुर्वजांची हीं तोडी जावं तुमच्या ह्या भुरग्यांनी म्हणलेलें आसात हें आमकां एक सांबाळपाक जाय जळी तर आमी सांबाळ्ळें जाल्यार ही आमची बऱ्याक फुडाराक आमकां सगल्याक लोकांक बऱ्याक पडटलें आनी अशी आमकां सदांच तुमची बरीं कामां करपाक आमी सदांच तुमचे फुडें आसतले हांव काटजांतान सगल्यांक तुमकां जावं पंचायत मेंबर्सांक बाब जगदीश बाब वासू बाब कुशा जावं आमचे दुसरे भुरगे तुमचे सगले वाड्या वयले आमकडेन येयले
आनी एकटांय रावन तुमी हें काम करपाक आमकांय मदत केली म्हूण हांव तुमकां सगळ्यांक काट जाणतान देव बरें करूं म्हणटा आनी मागता देवी कडेन जी सातेरी सायबीण जी ह्या गांवांत आसा बरे भाशेन राखता सातेरी सायबिणी कडेन मागता हें बरे भाशेन काम जावपाक आनी सगळ्यांच्या एक मनान घेवन काम करपाक आमची सातेरी सायबीण तशीच आमची रुजाय सायबीण आसा हिंगा सगळ्यांक एकवटान घेवन हें काम बरे भाशेन जावचें म्हूण मागता आनी सगळ्यांक काळजी जाणतान देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमी ह्या सगळ्यांनी भुरग्यांनी हें बरे भाशेन काम करून घेवपाक तुमी हें इन्स्पेक्शन करपाक बरे भाशेन तुमी कशे भाशेन काम करता तें इंजिनियरांक सांगचें आनी तशेंच आमचे जे आमचे डब्ल्यूआरडीचे मिनिस्टर आसात सदांच आमकां बरे भाशेन सांबाळटात आनी कितें आसत जाल्यार आमकां तो बरे भाशेन सांगता कितेंय तो बाब सिल्वेर तुजें कितें काम आसा जाल्यार आमी तुजें सदांच काम करून दिवपाक फुडें सोदतात तेकाय काट जाणतान मिनिस्टराक फिलिपनेरीक काट जाणतान देव बरें करूं म्हणटा इंजिनियरांक जे शैलेश आसा ए वाज आसा तेंचे इंजिनियर ई भगवत आनीक जे आमचे एसी आमचे सी ए आसात बदामी तेंकां थँक्यू म्हणटा कित्याक सदांच ते आमकां कितें आसल्यार काम करून दितात आनी जे आमचो चीफ मिनिस्टर आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत सदांच म्हाका कितें आसल्यार काम करून बेगीनचें बेगीन दिता हांव काट जाणतान तेकाय देव बरें करूं म्हणटा आनी सायबिणीचो देवाचो आशिर्वाद तेचेर मागता सदांच आमचें गोंयांत बरे भाशेन एकवटान रावन जे आमची कम्युनिटी सगले लोक आसात हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान सगल्यांक एक तरेन घेवन बरे भाशेन काम करपाक सगल्यांक तुमकां हाजीर आसलेल्यांक देव बरें करूं आमच्या सांतानुरेचे एमएलए कडेन मागता कितें ही आमची तळी जावन आसा बऱ्यांची बरी तळी आसा आनी हांगा आमी गणेश विसर्जन करतात तशेंच हांगा एक ब्युटिफिकेशन करचें रिनोवेट करून हांगा ब्युटिफिकेशन करचें लायटींग बी करची अशें हांव सरा कडेन मागतां दर एक गांवान तळी ही आसा पूण म्हाका दिसता ही युनीक तळी एक बऱ्याच वर्सां म्हाका 150-200 वर्सां सुद्दां जायत ह्या तळयेक ज्या प्रकारान ती बांदिल्ली आसा न्ही आनी आतां झरे जे आसात म्हाका दिसता ही केन्ना सुकतली अशी तळी न्ही तेन्ना ही तळी सांबाळपाचें काम आमच्या एमएलए साहेबान केल्लें आसा सासी सिल्वेरान हें काम केल्लें आसा आनी ही तळी पुर्वजांची तळी अशी उरची आनी पयलीं म्हाका दिसता हें उदक सगळ्या गांवांत वापरताले पिवपाकूय वापरताले बाकीच्या कामाकूय वापरताले आनी हें उदक भरून उरतलें आनी एमएलए साहेबान आतां डिस्कशन केलां की हें उदक कितले पर्यंत आतां भरतलें ताजेर मागीर हांगा एक प्लांट कितें धाकलोसो बसोवन तें उदक गांवांत वापरपाक दिवचें म्हणून हाज्या शिवाय म्हाका दिसता की हाजें ब्युटिफिकेशन जें मागलां जें वासून मागलां तें मनार एमएलए घेतलो कारण हें जर ब्युटिफिकेशन जालें जाल्यार ही सोबितकाय हाजी वाडटली लोकांकूय बरें दिसतलें आनी एक पर्यटन स्थळ म्हणून कित्याक पयलींची तळी लोक पळोवपाक लेगून येवपाचें अशी एक स्थळ जातलें हें जावचें अशें मागता हांव पूण एकूच सगळ्या कडेन मागणें गांवच्या लोकां कडेन की हें हाजी सोबितकाय जेन्ना जातली तेन्ना ताजी वाट लावची न्ही की हांगा लोक कितें हाडले बाटल्यो घेवन बसले आनी जे आमी बाकीचे कडेन चिंत्तात आनी प्लास्टीक जालें सगळ्याक अशें जावचें न्हय अशी जतनाय गांवच्या लोकांनी घेवपाक जाय एकदां तुमचे कडेन ही सारकी करून दिली तळी की ती सांबाळपाची जबाबदारी गांवच्या लोकांची गांवच्या तरणाट्याची सो हांव परतून एकदां देव बरें करूं म्हणटा खरेंच की एमएलए फ्रांसीस सिल्वेरा आनी फुडाकार घेतला आनी तळी सारकी करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा आनी हो जातलो फुडें ब्युटिफिकेशन तो करून घेतलो हांव जाणा देखून ताका आमी काळजांतल्यान सगळे देव बरें करूं म्हणया सुवातेर हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या सांतारे एमएलए फ्रांसीस सिल्वेरा आनी आमची डिसिजन केली म्हूण हांव चड उमेदीन अशेंच आमची फुडलीं कामां केल्या बरोबर हांव ते कडेन फुडाकार घेवन आयज ते कडेन मागता आनी चड देव बरें करूं म्हणून ही खबर ना म्हणजे अशी भरपूर अंदाज ना म्हाका पूण भरपूर वर्सां जालीं 50-60 वर्सां पन्नास वर्सां जातली हे थंयचें काम केल्लें तेच्या मदीं आमच्या भुरग्यांनी बेश्टो गांवच्या लोकल्सांनी आमच्या भुरग्यांक रावन गेल्या वर्सा केल्लें तें डिसल्टींग पूण आतां चड वर्सांनी कशें आमचें चड काम जाता तें म्हणटा तें चड वर्सांनी काम जाता पूण ना पियन ना आमी हे चड करून आमी आमचो गणेश विसर्जन आसा ना तेच्या खातीर यूज करता आमी ती हे तळयेचें काम आमी सगळ्या भुरग्यांनी तशेंच गांवच्या लोकांनी एक प्रपोजल तयार करून आमच्या एमएलए कडेन दिल्लो सो तेणी तो फॉलोअप करून डब्ल्यूआरडी तरफ हो
हंगर या डिजल टीम चालू आता। सो ये खूब वर्षा जाली एक उपक नाल डिजल टीम करूं नासले काम माशे इले वाड़े आता आनी काम सद्या चालू आता। दिश्टी पड़ा तुमका लेबर हंगर आता बोलने तो ये बेगन करूँ घे आशे शैलेश सर हम तो आपूँ इनिशिएट घता हंगा फुड़ रन तेज भूगे हंगर फुड़ उबे रहा ये काम करूँ घता भूग्यांक थैंक यू आनी सरकू हाँ पैलें देव बरें करूँ मटा इतना लगन कि बेगन बेगन तिने काम करूँ घे।